एक गजाम लक्षात ठेवायचं, आम्ही सगळे पॉलिटिशियन शाणे लोक स्किल आसा न्ही, त्यामुळे आज हांव बोल आसा की हांगा चड दीस कोणी हें करपाची गरज ना की 22 तारखेक रिजल्ट येतोच म्हणजे झेडपीचे म्हजे कडेन 2000 आसा, दोनी रिजल्ट दूध का दूध पाणी का पाणी. एक गजाम लक्षात ठेवायचं, आम्ही सगळे पॉलिटिशियन शाणे लोक, तसो विजय बाबी शाणूच नाही, फॉरवर्ड पार्टी जाली. त्यामुळे प्रत्येकान हाची नॉर्म्स जे आसा सांबाळपाक जाय आनी नॉर्म्स सांबाळीन आसत जर जायत न्ही जाल्यार पुलीस यंत्रणा जी एक्ट जातलीच. त्यामुळे जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट लागता तेन्ना सगळे प्रकारचे ताका परमिशन आनी ते सगळें लागतलेच. आनी समजा आता हांव आशिल्लो जाल्यार म्हाकाय लागता आशिल्लें, म्हाकाय लागता, तुकाय लागता. त्यामुळे जर एखादी सरकारी यंत्रणा जर ऍक्ट झाली असेल जाल्यार कोणाचेर ते खापर पडप दिसतले ते बरोबर नाही. त्यामुळे आणि निखाल विजय सरदेसाय जर करची न्ही, कित्याक कारण कशें तो मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन आसा की एक जबाबदार राजकारणी आसा, तो आपली पार्टी चलयता. त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे कोणाचे तरी खापर फोडले आनी तो विशय थंय राजकीय भांडवल केलें अशें करपाक अडचण ना आनी तें निखाल करची न्ही. म्हणजे आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव खंयच्याच विशयाचेर हांव भांडवल करपाक वचना. हांव म्हजें काम म्हणजे लोकां बरोबर आशिल्लें फेथ आसा ताजे बद्दल हांव कोणाचें क्रिटिसायज करपाक केन्नाच वचना. म्हणजे गेल्या सादारणचे 3-3.5 वर्सां पयले आसतना हांव कोणाचें तरी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचेर किंवा हाचेर हांव राजकारण करपाक गेलो हांव केन्नाच वचना आनी हाजे फुडें हांव वचना. आनी म्हज्या म्हणजे म्हजे बरे गूण आसा जे आनी म्हज्या कार्यकर्त्यां मदीं जें काम आसा तेच म्हजें हें आसा. त्यामुळे खंयच्याच विशयाचेर हांव राजकारण करपाक वचना. तुम्ही कशें पळयता की काणकोणा आतां चडशे सगळे चड भाग दिता, भर चड घालता. भर घालूं जाय, प्रत्येकान घालपाक जाय न्ही तो. कारण पळय हाजे पयलें लोकसभेचे पयलें की ते लायता खंयचेर नोंद लायता की फाटल्या 2022 आसा न्ही 4 जण कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी म्हणून ते थंय म्हणजे ते डिवायड जाले, हें जालें ते जालें सांगता बरोबर. आतां हें सगळें करता आसतना लोकसभेक 1-1 आशिल्लो मरे बरोबर न्ही. म्हणजे लोकसभेक जो 1-1 आशिल्लो की त्या लोकसभेक 1-1 आसतना सुद्दां आसा आमी 6,000 पेक्षा लीड आसतना म्हजे मतदारसंघात दिल्ले आसा. आनी त्या वेळार हाजेर लक्षांत घेता की हांवें केल्लें काम आसा की म्हजे बरोबर लोक आसा हे त्या वेळाचेर करूं जाल्लें आसा. आतां तांणी ताचेर हें करून भांडण करून कांय अर्थ ना. कारण की ह्या सगळ्या टफ हातूंतल्यान आसा न्ही 2017 ते 22 पर्यंत आसा न्ही हांव आमदार नाशिल्लो. आनी त्यामुळे एखादी प्रत्येकाच्या आयुश्याची एक बॅड फेथ आसता ती म्हाज्या आयुश्यांतली बॅड फेथ आनी तातूंतल्यान भायर सरून जे आसा न्ही 2022 हांव निवडून येयलो आनी 2022 उपरांत जे आसा न्ही हांवें संघटन आसतलें कामाचे हे म्हजे आशिल्ले स्कील आसा न्ही. त्यामुळे आज हांव बोल आसा की हांगा चड दीस कोणी हें करपाची गरज ना की 22 तारखेक रिजल्ट येतोच म्हणजे झेडपीचे म्हजे कडेन 2000 आसा, दोनी रिजल्ट येतो दूध का दूध पाणी का पाणी. त्यामुळे म्हाका ताचेर त्यामुळे हांव म्हणजे पूर्ण विश्वास आसा म्हज्या कामाचेर विश्वास. त्यामुळे हांव ताचे खंयच्या विशयाचेर म्हणटा तेन्ना म्हज्या कामाचेर म्हज्या हाचेर आसा म्हाका 100% ट्रस्ट आसा, फेथ आसा. आनी हांव खंयच्याच कोणाक डिवसपाक वचना. कोणाचेर कोणी अशें मारलें कोण जेका राजकारण करपाक तें करूं दी कांयच हरकत ना आनी ताणें करचें. म्हजें राजकारण वेगळें पद्दतीन आसा. मिनिस्टर विजय सेज पळयता आमी की पयलीं तो काँग्रेस मागीर बीजेपीन गेलो, आतां तर बीजेपीन सोडून हांगा गेलो. तेजे कशें पळयता तुमी कारकीर्द? हांव ताची कारकीर्द पळयतपेक्षा सगळ्यांनी जनता खबर आसा. हांव तेजे कॉमेंट्स करता. प्रत्येक लोकशायपणे आपल्या खंय वचपाचें आसा तें आपणें ठरवपाचें आनी ताणें ठरलें आसा तो गेल्लो आसा. आपल्याला फी ती आसा आनी तांकां खबर आसली म्हणून गोवा फॉरवर्डाक वचतकच आपणें हित आसा ताणें वचून. मिनिस्टर विजय सेज की बीजेपी इज गेटिंग स्कॅर्ड ऑफ युनायटेड अपोजिशन अशें कितें आहा तुमचें? युनायटेड अपोजिशन बीजेपी भिता करून अरे हांवें सांगलें तुका पयलीं लोकसभेक आसा म्हज्या मतदारसंघा बाबतींत विचार केलो लोकसभेक 1-1 आशिल्लो मरे. 1-1 आसतना सुद्दां म्हज्या मतदारसंघाक आसा न्ही हांवें 6,000 पेक्षा लीड दिली आसा. हांव गॅरंटी सांगता की ती 6,000 पेक्षा लीड जी आसा न्ही ताचे फुडें वचून 7,000-8,000 जातले.